नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। कालूच आमी आमच्या गोयच्या मुख्यमंत्र्याचे एक स्टेटमेंट पळयलें आनी व्हिडियोय खंय तरी पळयल्यो की तो म्हणटा गोंयान खंय भायल्यान जे लोक येता दुसऱ्या स्टेटींतल्यान तेंचे गोंय खंय दुबय जाल्लेली आहा। हे तेणी कित्याक लागून म्हटलें होच प्रश्नचिन्ह आहा। आतां मेन म्हटल्यार तेणी कितें म्हटलें की ट्रेडिशनल गोंयचे जे ट्रेडिशनल बिजनसीस आसले ते भायल्या राज्यांतल्यान गोंयान जे लोक येयल्ले आहा तेंच्यांनी खंय ते टेक ओवर केले। आता प्रश्न एकूच आसा, तेंच्यांनी भायल्या राज्यांतल्यान येवन गोंयान येवन जेन्ना बिजनस टेक ओवर केले हेजो अर्थ एकूच असो न्हू की गोंयकार आळशी गोंयकार सुशेगाद हो एकूच अर्थ जायना। कारण कितलेशेच गोंयकार आसा ते हार्डवर्किंगूय आसा आनी हांव हितूंतल्यान भायल्या राज्यांतल्यान जे गोंयान येयल्या तेंकां आळशी म्हणिना, तेय कश्ट करू आहा। पण खंय तरी जेन्ना बिजनसान येता तेन्ना बिजनस कॉम्पिटिशन जें आसा तें एक बरें कॉम्पिटिशन आसपाक जाय। जेन्ना ते हांगासर गोंयान येता ते कित्याक लागून येता? मुख्यमंत्र्यान खुद्द म्हटलेलें आसा की ते गोंयान कामा खातीर येता, एम्प्लॉयमेंटा खातीर येता, बेकार आसल्या कारणान गोंयान येता। गोंयान येवन ते कोणा कडेन कामाक म्हणून येता। जेन्ना कामाक म्हणून येता आसतना ते वर्सांतल्यान 12 म्हयने जशे आहा ते 10 म्हयने खंयसर कामाक रावता आनी फुडले 2 म्हयने जे आसा तेन्ना जे कामाक आसता थंयसरले त्या कोणा कडेन एम्प्लॉय कोण करता तेजेच कडले सोडून ते भायल्यान डायरेक्टली कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक लागता, जेचेर कांयच नियंत्रण नासा, कांयच नियंत्रण ना। सांगपाचें म्हटलें जाल्यार बिजनस रजिस्ट्रेशन सरकाराक जो रिवेन्यू येवंक जाय तो कांयच येयना आनी बाकीची डिपार्टमेंटां ती खंयच्यान तरी आमचीच डिपार्टमेंटां गोंयकारांचेच सरकार डिपार्टमेंटाय गोंयकारांची तितून बसलेय बीन गोंयकार, पण हे कोणाक सपोर्ट करतात? हे आवटसायडर जे गोंयान येतात तेंच्या वाटेंतल्यान सॉफ्ट कॉर्नर दाखयतात आनी तेंकां खंय तरी कायद्यांचें तें तेंकां लागना आनी गोंयकाराक धरून धरून सामकें कायद्यांचेर हाडून सारकें करपाक वयता। तेन्ना खंय तरी ट्रेडिशनल बिजनसीस जे गोंयच्या ते काबार जायत येयल्लेले आहा। तुमी पळयात बारीक कन्स्ट्रक्शन जे कोण करताले गोंयकार तेंची परिस्थिती कितें आहा? कार्पेंट्री बिजनस जे गोंयान करताले तेंची कितें परिस्थिती आहा? फॅब्रिकेशन मेटल जशें स्टेनलेस स्टील फॅब्रिकेशन आसूं, रुफींग, ग्रिली गेटींचें आसूं, तेंची परिस्थिती कितें आहा? जर गोंयकार ट्रेडिशनल बिजनस चलयतालो तेजे कडेन खंयच्यान भायल्यान लोक एम्प्लॉयमेंटा खातीर गोंयान जो गोंयकार धंदो चलयतालो तेजे कडेन कामाक आसलेले ते लोक गोंयकारांचो घात करीत आहा। कित्याक घात करीत आहा? कारण ही सिस्टम जी आसा तेजे सिस्टमीचे ह्या लोकांचेर कोणाचेरूच कंट्रोल ना। तेंचे कागदपत्र जे बिजनसान इमिडिएटली गोंयान येयल्या उपरांत बिजनस चालू करतात तेंचेर ह्या सिस्टमीचे कांयच नियंत्रण नासल्या कारणान आमचो गोंयकार भाव जेन्ना बिजनस चालू करता आनी जेन्ना चलोवंक फुडें वयता तेन्ना प्रॉब्लम कितें फेस करता की तेंचे कडेन मनीस ना। कित्याक ना? हीच जी यंत्रणा आहा ती खंय तरी फेल ठरलेली आहा। जे लेबर म्हणून गोंयान येता ते जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर जाता तेन्ना तेजे कागदपत्र आमी ते कांयच केल्लेले नासतना ते हांगासर कॉन्ट्रॅक्टर जाता आनी जेचो रिवेन्यू सुद्दां ह्या सरकाराक मेळना। ह्या वेवस्थापनान खंय तरी जें कितें चलयलां तेका लागून गोंयचे ट्रेडिशनल बिजनसीस काबार जाल्ल्यान जायत आसा। गोंयकार रिणांनी पडत आसा, ही सत्य परिस्थिती आहा। हे जाय जाल्यार गोंयकारां कडेन तुमकां हांव सगळ्या गोंयकारांक भायर हाडून उलोवपाक लायता जे कितें परिस्थिती घडल्या ती। वेळ येयल्लो आहा आपल्याचेर जाल्लो अन्याय भायर येवन उलोवपाचो। आमी आयज जर उलयना जाल्यार हेज्या फुडें केन्नाच कोण उलोवचो ना। देव बरें करूं।